वाटचाल जी असली ती 50 वर्सांची कशी पद्धतीन असली तुमची? बरी जाली, बरी हें जाली, सगळ्यांनी बरें हें दिलो, रिस्पॉन्स बरो दिलो आनी अजुनूय मातयेच्या रिस्पॉन्स आसा. या 50 वर्सांक पदार्पण करता आसतना कशें दिसता तुका? खूब बरें दिसता. एक म्हाज्या हातांतल्यान एक कलर घडप हें मोठें सौभाग्याचें. प्लास्टीक ऑफ पॅरीस आनी चिकण मातयेच्या हितून भितर फरक कितें आसा? खूब फरक आसा, कारण माती रोखडी डिजॉल्व जाता, रात भायलो जातो रात जाल्यार तें मेल्ट जाता, ताका मातसो खूब दीस लागता. आतां पळयता हांगा जे गणपती तुमचे आसा खंय खंय तुमची ऑर्डर जी आसा ती आसा? ही ऑर्डर आसा ती म्हाका सांगे टावनाक चडशी आसा. भायर अशें सावड्ड्यां वता, कापच्या त्या सायडीन, त्या सायडीन माडेलांक व्हरता, दुसरे ही सायड आमचे सायड कश्टी, दुधाळ, देसाईवाडो, पालखेनी, वाडे सगळ्या. सरकारान हेचे पयलीं घोशणा केल्ली की चिकण मातयेचे जेन्ना गणपती करता खंय तरी सबसिडी मेळटली दितले, खंय तरी चालू आसा काय बंद? सबसिडी चालू आसा, पूण एक 100 रुपया दिताले गणपती फाटल्यान. आतां आमी मागिल्लें कितें तरी करचें, देंवून कितें तरी तांणी 200 दिवपाचें अशें कितें केलां आयकलां. आतां जे गणपती तुमी करता चिकण मातयेचे किंवा बाकीचे पेंटींग जेन्ना करता तेन्ना परिवाराचो म्हळ्यार तुमचे फॅमिलीचो कसो हातभार आसता तुमकां? पूर्ण परिवाराचो आसा, फ्रेंड सर्कल हातभार घालता. गुरुनाथ वैकुंठ गोवेकर हेची कार्यशाळा आसा गणपती पळयता आमी. चिकण मातयेचे गणपती जे आसा ते पारंपारीक गणपती करपाची जवळ जवळ 50 वर्सांक ते पदार्पण करता. हे पदार्पण करता आसतना कशे पद्धतीने अनुभव येयलो हे तेणी आपल्या तोंडान सांगले आसा. आनी चिकण मातयेचे गणपती तशें प्लास्टीक ऑफ पॅरीस हेजे मदीं जो फरक आसा तो कशे पद्धतीन आसा हें सांगले आसतना आयज अशें जाल्लें आसा की प्लास्टीक ऑफ पॅरीस ह्या खातीर सुंदरकाय नटले अशे गणपती आसल्यान कारण जे चिकण मातयेचे गणपती आसा ते खंय तरी अलिप्त जायत वयता. पूण जे आमी पळयता गुरुनाथ सारको जो कलाकार आसा तेणी आपले कार्यशाळेक कितले वर्सां जाल्यात 50क ते पदार्पण जेन्ना करता तेणी ही परंपरा जी आसा तेणी अलौकीक दवरलेली आसा आनी दाखोवन दिल्ले आसा मुखाले पिढीक की गणपती हे मातयेचे आसपाक जाय, चिकण मातयेचे आसपाक जाय. आनी हे चिकण मातयेचे गणपती कशे पद्धतीन विरगळटा बेगीन फास्ट आनी प्लास्टीक ऑफ पॅरीस हे कितपत उरता, म्हयन्यांनी 2 म्हयने अशे उरतात आनी तेंची खंय तरी विटंबना जाता. हें जावपाक जायना, हेजेर खंय तरी सरकारान काळजी घेवपाक जाय. मदलेत कांय टायमार भितर सरकारान एक हें हाडलें की प्लास्टीक ऑफ पॅरीस हें न वापरता खंय तरी चिकण मातयेचे गणपती हें करपाक जाय. आनी हें जेन्ना करता जेन्ना कार्यशाळेक जेन्ना गणपती करता प्रामाणीकपणान जेन्ना कश्ट करून करता हे गणपती जे आसा 3-4 म्हयने पयलीं खंय तरी चिकण माती हाडून ती हें करची पडटा आनी ह्या गणपतीक शेप दिवची पडटा. पूण सरकारान जेन्ना मदत करता सबसिडी दिता हें 100 रुपयाचें कांय जायना. हेजे खातीर खंय तरी सरकारान ही सबसिडी वाडोवपाक जाय, तरच कलाकार खंय तरी फुडें तयार जातले. यूथ जो आसा हो यूथ खंय तरी चिकण मातयेचे गणपती करपाक फुडें सरतलो. पूण हें जातनीच दिसना, कारण सरकार जो पर्यंत निर्णय घेतना तो पर्यंत कांय जायना. आमी ज्या कार्यशाळेक आसा त्या कार्यशाळेंतून पळयता हांगा जे गणपती जे आसा हे चिकण मातयेचे गणपती आसा आनी सांगे वाठारांक भितर आसले किंवा वालकिनी हे जे भाग आसा ह्या भागांक भितर तेंची गणपती जी आसा ती मागणी आसा. म्हणटनीक अशा सुंदर अशा वातावरणाक कार्यशाळेक जेन्ना इन गोवान भेट दिली तेन्ना इन गोवान हे पळयल्लें आसा. आनी इन गोवा स्पेशली तुमचे मुखार हें दाखयता की चिकण मातयेचे गणपती आपल्या घराक पुजपाक जाय, चिकण मातयेच्या गणपतीक खंय तरी वाव दिवपाक जाय. हितूंतल्यान खंय तरी कलाकार आपलो खर्च आसा किंवा आपली जी कला आसा ती खंय तरी साबूत दवरपाक शकता. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.